येवकार तुमकां सगल्यांक तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. सद्या आमी आसा पर्वरी तिस्कार. आतां तुमकां हांगासर पळोवपाक मेळटली की हांगासर लायनीन सारके JCB दवरलेले आसा, क्रेन दवरलेली आसा. हांगासर आयच्या तारखेन एक जे ट्रान्सपोर्ट ऑपरेटर्स जे आसले तेंची सगल्यांनी आयज मिटींग घेतलेली आनी तुमकां पळोवपाक मेळटा हांगा JCB सुद्दां दवरलेली आसा, क्रेन सर्वीस दवरलेली आसा. तशेंच ज्या पद्दतीन इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या आतां तेंची एसोसिएशन जी आसा नॉर्थ गोवा क्रेन अँड टोईंग ओनर एसोसिएशन हेंच्यांनी सगल्यांक ऑफिशियली एक ट्रेडमार्क कसो दिल्लो आसा, तांकां ऑफिशियली एक नंबर दिल्लो आसा. तुमकां पळोवपाक मेळटा हो पळया. जे क्रेन ओनर आसता या टोईंग सर्वीस ओनर आसता, ट्रक ओनर आसता, सगल्यां खातीर आयज हांगा एक मिटींग आसली. सगल्यांची आयज एक मिटींग आसली. तर आमी चड इन्फॉर्मेशन तुमकां दिवपाचो प्रयत्न करतले. हांगासर सद्या एसोसिएशनाचे प्रेजिडेंट सुद्दां आसा. सर आयज तुमची जॉईंट एक मिटींग जाली एसोसिएशनांची, कसली म्हणून ती? ही मिटींग आमची आज आमी सगळे जे आमचे JCBs आसा न्ही, जे टायर माउंटेड जे रस्त्यार येवंक शकता तांकां सगळ्यांक आमी बरोबर हाडले. म्हणजे आमचे मेंबर आसात हे सगळे, पूण तांकां आमी एक लोगो दिला, नाजाल्यार आमकां आयडेंटिफाय करपाक त्रास जाताले. म्हणजे कोणाचें मशीन कितें म्हूण कळनाशिल्लें, कोणी वचून कोणाक आडयताले. ताका लागून आमी युनिफॉर्मिटी येवपाक लागून आमी एक लोगो तयार केलो आनी तो आमी आज लोगो सगळ्या मशिनांक दिलो. जे आमचे मेंबर आसा पळय तांकां एक 150-200 आमी आज लोगो दिल्यात. आनी तातूंत आमी जे कोण आमचे मेंबर आतां आमकां जॉईन जाल्यात तांकां तो लोगो दिल्लो आसा. ताचेर आमी आमचे ज्यो रेट्स आसा त्योय मारलेल्यो आसा आनी ते मशीन कोणाचे हाजो आमी रिकॉर्ड दवरलेलो आसा. आतां हो लोगो दिता आसतना आमी त्या मशिनाच्या ओनराचें नांवूय घेतलां, नांव ताचें डॉक्युमेंटेशन घेतलां आनी ताका सांगलां की हे सगळे डॉक्युमेंट जेंचे परफेक्ट आसा, जेचे फॉर एग्जाम्पल इन्शुरन्स, मागीर RTOचे जे कितें आसा ते सगळे RC बूक बी सगळे आमी घेवन तांकां तो लोगो तयार केला. हातूंत फक्त आमी मशीन रजिस्टर्ड आउटसायड गोवा म्हणजे अदर स्टेट मशीन आमी लोगो कोणाक दिवना. आनी आमचें तेच मोटो आसा की आमी मशिनरी फक्त गोंयकाराची घेवन चलोवंक शकता, म्हणजे गोंयान रजिस्टर्ड मशिनां घेवन चलोवंक शकता. भायले जे टेम्पररी येता हांगा थोड्या वेळा खातीर ताजी मशिनरी आमच्या ग्रुपाक आमी एड करूंक वचना. गोंयची मशिनरी आतां इतली चड जाल्या की भायले मशिनां घेवन आनी हांगा काम दिवपा सारको कांय मुद्दोच ना. म्हणून आमी सरकारा कडेन मागणी केल्या. आमी सरकारा कडेन आमचें रिप्रेजेंटेशनूय मूव केलां. एकदां हाच्या पयलीं केल्लें, ताचो आमकां अजून रिप्लाय जावं ना. पूण आमी आतां सेकेंड टायम गेल्या. थंय आमचो डिमांड होच आसा की जे आमचे कोण लोकल्स आसा तांकां आमी सरकारान प्रमोट करचें म्हणून. आमच्या CMान 2-3 फावटी आमी तांचे बायट्स पळयल्या, जे ताणें प्रुडंट मिडियाक बी दिल्या की लोकलांक सपोर्ट करपाचें म्हणून. हेंच न्ही तर सादे फीश वेंडरांक सुद्दां लोकलांक सपोर्ट करचे, जे 15 वर्सां गोंयान वास्तव्य करून आसा तांकां सपोर्ट करचे अशें आमच्या CMाचें म्हणणें आसा. ताका लागून ही जितली सगळी मशिनरी गोंयान रजिस्टर्ड आसा पळय तांकां आमच्या CMाचो किंवा सरकाराचो सपोर्ट मेळटलो अशी आशा धरून आमी आज हे सगळ्यांचे लोगो बिगो दिवन आमची युनिटी आमी तयार केल्या. रजिस्ट्रेशन फॉर्म करून आमकां आतां जवळ जवळ 1.5-2 वर्सां जाली. लोकांचो साथ मेळ्ळा. अजुनूय म्हाका फोन येतात. आतां हे जे एक्सकॅवेटर तुमकां हांगा दिसता JCB हे फक्त टायर माउंटेडूच रोडार येवंक शकता म्हणून आमी हाडल्या. हातून आमचे कडेन एक्सकॅवेटर आसा जे ट्रॅक माउंटेड आसात, जे हांगा हाडूंक शकना, तेय आमचे मेंबर आसा. हे आतां आमी आसा ते नॉर्थाचे, तर सावथाचे आमचे लोक जॉईन जाल्ले आसा. ते हांगा पावूंक ना. नेक्स्ट मिटींग आमची सावथाक आसतली तेन्ना तेय आमकां थंय जॉईन जाल्ले आसतले. पूण आमची युनिटी आमी इतले खातीर केल्या की आमच्या लोकलांक हांगचें काम मेळचें. आमचे जे नवे नवे भुरगे आसात जे फक्त गव्हर्मेंट जॉब किंवा तांकां काम मेळना जाल्यार आमी प्रमोट करता की हें JCBच घेवपाचें अशें न्ही, JCB घेवंक शकता. किंवा आमच्या एसोसिएशनाचें नांवूच आसा की कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट म्हणून. इक्विपमेंटान आमचें कितें येता, क्रेनी येता, मागीर टावर ते धाकट्यो क्रेनी येता, टँकर येता. कितें इक्विपमेंट जे कंस्ट्रक्शनाक लागता ते आमच्या लोकलांक मेळचें आनी फेर रेटीन मेळचें म्हणून आमी ही युनिटी तयार करून हे मूव स्टार्ट केला. आशा दिसता की सगळे लोक आमकां बरे भशेन जॉईन जाल्या, सगळे युनिटीन काम करतले. आज पर्यंत दिसलां आमकां की सगळ्यांची युनिटी बरी आसा. पण आतां जर आमच्या भितर कोणी बाधा घालपाची ट्राय कोणें करचें न्ही अशें म्हणून आमी आतां सगळ्या लोकांक आपयले, सगळ्या लोकांक सांगलेलें आसा.
अशें दिसता पळोवन की सगळे सारके काम करतले, कोण कोणाक त्रास दिवचे ना अशे अपेक्षेन आमी हें काम सुरवात केलें. आतां आमचो साईराज आसा हाणें खूब अशे त्रास घेतल्या हें सगळें जमोवपाक किंवा हें आतां कॉर्डिनेशन करपाक इतलें सोंपें नासता ह्यो गोश्टी. ताणें प्रत्येक घरा वचून प्रत्येक जाणाक रिक्वेस्ट करून म्हज्या पेक्षा चड ताणें कश्ट घेतलेले आसा आनी सगळ्यांक युनायट केल्लें आसा. खंयच कसलोच आमी भेदभाव करिनासतना सगळे युनायटेड रावून आमी हें ठरयलां. आनी जेन्ना आमी हें ठरयलां तें म्हणजे ह्या गोश्टीक ठरयलां की फायदो हो सगळ्यांकूच जावचो, एकट्याकूच फायदो करपाचो ना. आनी त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागतां की आमची युनिटी तोडून रेटी कमी करून कोणें काम करचें न्ही. जी रेट आसा पळय ती आमी बेर मिनिमम रेट फिक्स केल्ली आसा. अशी ना की आमची रेटी व्हेरी हाय आमी फिक्स केल्ली आसा. रेट फिक्स करपा फाटल्यान सगळ्यांचें मत घेवनूच आमी ही रेट फिक्स केल्ली आसा. ताका लागून 1300 रुपया आमी बकेटाक दवरल्या आनी 1500 रुपया आमी ब्रेकराक दवरल्या. आनी आमची ह्यो रेटी आसा त्यो चडूय ना, कित्याक आतां फ्युअल प्रायसूय वाडलेले आसा, ताजेर आमचो कांय कंट्रोल ना, फुडें वाडटलेच. ताका लागून आमकां इन्स्टॉलमेंट सुद्दां भरपाक त्रास जाता म्हणून आमी ह्यो रेटी केल्ल्यो आसा. आतां कितें आसा, मशिनाक मेंटेनन्स खूब आसता. खूब लोक ताजो विचार करिनात, मशिनाचे मेंटेनन्स विचार करिनात, ऑपरेटराची सॅलरी विचार करिनात. ते मशिनाक सदां 12 म्हयने काम नासता म्हणून आमी ताची रेट तशी फिक्स केल्ली आसा. आतां फक्त जर आवरली बेजीस भरली जाल्यार ती चड दिसता, कित्याक ते फक्त लोक डिझलाचोच हिशोब करतात. डिझलाचो हिशोब करून जायना, तातूंत खूब हिडन कॉस्ट आसता. फायनान्साचे आसा, इंट्रस्ट आसा, मागीर ते डावन टायम आसल्या उपरांत तशें जाता. कित्याक आतां मशीन 12 म्हयने चलतले जाल्यार एक रेट आसता, तशें जायना आनी पावसान आमकां काम नासता. ह्या मुद्द्यार आमी सांगलां की भायलीं मशिनां म्हणजे नॉट रजिस्टर्ड इन गोवा हांगा मशिनां हाडूं नाका म्हणून. कारण कितें, आमचे कडेन इतली मशिनरी आतां तुमी पळयली आसतली, इतली मशिनरी आतां तरी हांगा हाडूंक सगळी शक्य ना. थोडी आमची मशिनां भायर उरल्यात. इतली मशिनां आमचे कडेन आसतना आनीक भायलीं मशिनां हाडून हांगा पंप करून आमकां त्रास जावचो न्ही म्हणून आमी मागता की जी आमची गोंयान मशिनां आसा पळय तांकां काम दिवचें. भायलें मशीन हाडून हांगा आनीक वाडोवंक नाका. वाडल्या उपरांत आमकांय जें कितें आसा पळय तें जावचें ना, मागीर सगळें मागीर त्रासान पडटलें. म्हणून आमी इतलेचेर आमी रेटी फिक्स करून आनीक भायलीं मशिनां नाका म्हणून आमचो हो लढो चालू आसा. तुमी म्हटलें की युनायटेड एसोसिएशनाक जॉईन, खंयची एसोसिएशनां तुमकां जॉईन जाल्लेली आसा? आतां आमचे कडेन आमी सगळे युनायटेड आसल्यान आमचें ट्रक एसोसिएशन आसा, ताजो मिलिंद प्रेजिडेंट आसा, तो आमच्या वांगडा आसा. मागीर क्रेन एसोसिएशन आमचो साईराज आसा. आनी केन्नाय गरज पडल्या तेन्ना आमकां टॅक्सी एसोसिएशनान सुद्दां खूब सपोर्ट केल्लो आसा. सगळे लोक आमी गोंयकार, आमी मुद्दो आमचो कितें आसा की गोंयकार आमी आसा पळय ताणें आमकां ही गोंयान रजिस्टर्ड मशिनां आसा तांकां काम मेळूंक जाय. भायले मशिनां आयले जाल्यार आमकां ताजो खूब त्रास जाता आनी ते तांकां कितें आसता ते येता टेम्पररी येता आनी तांकां ते खंयच्याय रेटीन काम करून तांकां फाटें फुडें कांय नासता म्हणून ते भायल्यान येवन हांगा काम करूंक सोदता. ताका लागून आमी की MH रजिस्ट्रेशन मशिनां हांगा चलोवची न्ही म्हणून आमी ठरयल्लें आसा. आतां तुमी म्हणटले की ही मशिनां आमची हांगा चलोवपा फाटलें कारण कितें की आमी बी भायर वचून करूं शकतात. आमी जर भायर गेले न्ही आमकां फाटले खूब एक्सपिरियन्स वायट आयिल्ले आसा म्हणजे कशें, आमी जर आमची स्टेट सोडून भायर गेले जाल्यार थंय आमकां ताजो पेमेंटूय मेळना. मेळना. आमची मशिनां दवरले थंय आमच्या ऑपरेटरांकूय त्रास दितात किंवा आमचे केन्ना टायर सुद्दां काडून घेवन गेल्ले गोश्टी अशे घडलेले आसात. ताका लागून आमी चिंतलां की गोंयान जितलें काम आसा तें आमकां मेळ्ळां पुरो म्हणून आमी ही युनिटी दवरल्या. हातून आमी आनी कसलोच विचार करिनासतना जितले आमचे गोवा रजिस्ट्रेशन मशिनां आसा GA पासी ती सगळीं मशिनां आमी जॉयन करून आमी हें एसोसिएशन केल्लें आसात. आयज तुमचेर हांगासर जितके शेवाळी न्ही ती सगळी हय JCB तांकां सगल्यांक तुमी लोगो दिला आनी तेजो लोगोचो फुडें बेनिफीट कितें आसतलो? लोगोचो बेनिफीट असो आसतलो की हे आमचे मेंबर म्हणून आयडेंटिफाय करपाक सारकें इजी जाता आनी मेंबर म्हटल्या उपरांत तो रेट थंय कॉम्प्रोमायज कांय करचो ना अशें आमकां दिसता. कित्याक तो मेंबर आसा, जर आमचो मेंबर खंय वायलेट केलो जाल्यार आमी ताका एसोसिएशनांतल्यान काडून उडयतले. आनी ताका आमच्या हातून कितें आसा, आमचें अपॉयंटमेंट घेतलां आमी, तातूंत आमी थरयलां की जो कोण आमचे रूल्स वायलेट करतलो एसोसिएशनाच्या अंडर ताका आमी फायनूय फिक्स केल्ली आसा. सो ताका लागून आमी तो लोगो आयडेंटिफाय जावपाक जाय न्ही, नाजाल्यार प्रत्येक वेळार कोण खंय करता, कसले मनीस कोणाचे आयला, खंयच्यान मशीन आयला आमकां कळना. म्हणून आमी तो युनीक एक लोगो तयार केला जेणे करून सगळ्यांक इजी जातलें ते मशीन आयडेंटिफाय करपाक. आनी ताजेर आमी सिरियल नंबर घाला आमच्या लोगोचेर. सिरियल नंबरा वयल्यान आमचे कडेन डेटा आसा, तातूंत त्या मशिनाचो नंबर घाल्या उपरांत आमकां तो ओनर कोण कितें सगळे डिटेल्स मेळटा. आनी आमी लोगो अशेंय दिवना जे कोण मशीन डॉक्युमेंटेशन करेक्ट आसा पळय त्याच मशिनाक आमी दिला. आनी लोगो दितना आमी सांगलाय बी की हें मशीन फक्त लिगल कामाक वापरपाचें
इल्लिगल कामाक जर वापरले जाल्यार ताका एसोसिएशन जबाबदार आसचें ना म्हणून हें आमी सगळ्यांक सांगूनच दिला लोगो. ओके मिलिंद तुमी पेडण्याच्यान हांगा पर्यंत आयला कितें सांगपाचें दिसता? पळय आतां आमी सुरवात केल्या. पयलीं आमी ट्रक असोसिएशन म्हूण आमी फुडें सरले. तांच्यान आयज आमकां क्रेन असोसिएशन तशेंच एस्कावेटर असोसिएशन आमी हे आतां कंबायन सगळे एकी कडेन जुळलेले आसा. सो आमचो हे करपाचो मागचो एकूच उद्देश आसा की आयज नीज गोंयकार जो हांगा काम करता ताका न्याय मेळपाक जाय, ताका काम मेळपाक जाय. आयज गव्हर्मेंटाचे इतले प्रोजेक्ट येता. आमी एवरी टायम सीएमांचो रिप्रेझेंटेशन दिल्लेलें आसा. जे प्रोजेक्ट येता थंय खंय तरी आमकां कन्सिडर करचें. आयज लोकल म्हणून आमी हांगासर जे काम करता तांकां काम दिवचें, तेंच्या कडेन एप्रोच जावचें कसले प्रोजेक्ट येता तेन्ना. हो आमचो एक टॉपीक आसा. सो हांव आजुनूय परतून एकदां आमच्या सीएमांक रिक्वेस्ट करता की जेन्ना आमच्या गोंयांत कसलो तरी एक प्रोजेक्ट येता तेन्ना ही आयज आमची असोसिएशन आमी केल्लेलें आसा आनी आमी एका जुटीन काम करता हांगासर. तांकां खंय तरी काम मेळपाक जाय. तर काम मेळ्ळें जाल्यार आयज आमचे भुरगे जे हांगा काम करता जाल्यार आमी सगळे काम करता तांकां हांगा आमी जॉबा खातीर आमी केन्नाच अप्रोच जावंक ना. पूण आमी सदांच इतलेंच सांगता, हांव 4 फावटी न्हू 10 फावटी मेळ्ळा इतलेंच सांगता, आमकां जे कामां आसा जे आमचे आयज ट्रक आसा ट्रक असोसिएशन केलें ताका सुद्दां आमी सेम लोगो हें केल्लो. कळ्ळें? हें कित्याक आवटसायडर आयज भायरसून हांगासर येवन गोंयान हांगा प्रॉपर स्थायीक जाल्ले आसा. कळ्ळें तुका? आनी तो आमचो बिझनस तेंच्यांनी कशा पद्दतीन काबीज केल्लो आसा हे कोणाक सांगची गरज ना. प्रत्येकाक आयज खबर आसा. तो खंय तरी आमचो बिझनस आमच्या हातीन रावचो आनी आमकां सरकारानय ह्या हेचेर आमकां सपोर्ट करचो इतलेंच आमची अपेक्षा आसा आनी कांय ना. तुम्ही सुद्धा खूपदा पुलीस कंप्लेंट्स केलेली, तुम्ही मंत्र्या पर्यंत पावलेले, पण कितें तरी अजून पर्यंत सरकारा कडल्यान तुमकां कितें तरी बेनिफीट मेळ्ळो आसा? बेनिफीट मेळोंक ना अशें ना. लास्ट टायम पळय लीव एंड लायसनाचो एक टॉपीक आसलो, तुमकां खबर आसतली. लीव एंड लायसनाचेर गाडयोर जे आमचे एक गुड्स कॅरियर व्हेहिकल घेताले ते खंय तरी चालू आसले. ते आमी खंय तरी आमच्या सीएम सरा कडेन आमी हो विशय मांडून तेंच्यांनी हो विशय बंद केला. हो एक विशय आमचो क्लियर जाल्लो आसा. सेकंड थींग आतां बाकीचे ऑलरेडी जे लीव एंड लायसनाचेर हांगासर गाडयो आसात तेंचेर सुद्दां एक्शन घेवन ते खंय तरी कमी करची गरज आसा. कारण हे जर केले तर आयज खंय तरी नीज गोंयकार आसा जो ह्या धंद्यान आसा ताका खंय तरी न्याय मेळटलो. या थँक्यू. श्रीराज तुम्ही पोरवोरचे स्थानिक, कितें सांगपाचें दिसता? माझे नाव सिराज विनायक अशोणकर, क्रेन एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट हांव. आतां कितें सगळे जाण आमी एक जाल्यात, ट्रक एसोसिएशन आनी क्रेन एसोसिएशन, JCB, ऑटमोर सगळे आमी एक जाल्या, टँकर एसोसिएशन सगळे एक जावन आमी आतां काम करतले. आमी सगळ्यांनी पयलीं मिलिंद भाईन पयलो स्टिकर दिवपाक स्टार्ट केलो, मागीर आमी स्टार्ट केले, मागीर आतां JCBक स्टिकर दिले आमी. हे स्टिकर आमी दिल्या पळय न्हू, ते स्टिकर आमच्यो गाडयो कोण ते कळपाक दिल्या. आनी ह्यो ज्यो स्टिकर नासतना कोण गाडयो चलयतले पळय तांकां आमी चलोवंक दिवचे ना. कित्याक सांग, त्यो जे स्टिकर आहा पळय न्हू तेजे डॉक्युमेंट सगळे आमचे कडेन आसा आनी त्यो गाडयो भायल्यो न्हू. आतां त्यो भायल्यो गाडयो म्हणजे MH आहा, मागीर कर्नाटक आहा, मागीर हरियाणा, सगळ्यो मिक्स भायल्यो येवन कमी कमी रेटीन कामां करतात. ते आमी करून दिवचे ना. आतां सद्या कितें आहा, आमी रेट फायनल केल्या बसून सगळ्यो त्यो रेटीन आमी चलयतले. हांव CM सराक इतकें सांगूंक सोदतां की आमकां मातसो फुडें आदार दिवचो. आमी फाल्यां परवां अविनाश भोबेन सांगले त्या हिसपान आमकां तें मेळोंक वचपाक आहा, तेन्ना आमकां एक आदार दिवचो तेणी आमकां, इतकेंच. दुसरी गजाल कितें, आमी ह्यो ज्यो भायल्यो ज्यो क्रेनी येयल्या पळय, एक शिवोले ओम साई म्हणून एकटो शिवोले येयला, तो कितें करता, आमचे गोंयकार एसोसिएशन कितें करताले काय म्हणटा तो कितें करता, भायल्यो महाराष्ट्राच्या बॉर्डरेचेर तेणी गाडयो दवरल्या आनी तेणी सगळ्या शिवोल्यान आख्ख्या नॉर्थाक तेणी बोर्ड मारल्या. हांव कितें म्हणटा, पंचायती जेन्ना बोर्ड मारूंक लायता पळय तेन्ना पंचायतीचें परमिशन जाय पडटा आनी तेणी विदावट परमिशन सगळ्याक बोर्ड लायला. हेचेर कांयच पंचायती एक्शन घेयना. आमी पुलिशेन कंप्लेंट सांगून गेले, सगळे करून येयले, कोणूच तेंचेर एक्शन ना. वयल्यान तो सांगता आमकां कोणूच कांय करूंक शकना म्हणून. हेचेर कोण तरी व्हडलो कोणाचो आदार आहा आतां वयरसून. आनी ती क्रेन चलता बिंदास. आमची रेट आहा मिनिमम 4,500 रुपया. तो 2,000 3,000 काम करता. व्हडली फॉरनाची रेट 60 लाखाचे क्रेनीचे 4,500 सारखे रेट कमी करून चलयता. तरी पूण तो आमचे वाटे घेता. आतां हेका आतां कितें करपाचें तें तुमी सांगपाचें. ताका आतां ते वयता ते तेणी आपले स्टिकर मारल्या. अशें स्टिकर हाका पंचायतीच्या परमिशना शिवाय भायर लावंक मेळना स्टिकर. तो मारून भोंवता. तितून तुमी सगळ्यांनी एकूच आसा, आयज नीज गोंयकार जो हांगा काम करता ताका न्याय मेळटलो काय ना. हय काय फक्त जे
आवटसायडर हांगासर येवन स्थायीक जाल्यार तांकांच न्याय मेळटलो हो आमी एक अजून law आयज हातीन घेवंक ना. आमच्या गोंयकारांक हो व्हडलो प्रश्न आसा तो हो प्रश्न सुटावो जावपाक जावो इतलेच आमचे मागण्या या थँक्यू